हय वास्को मार्केट शिफ्ट करपाची चिंता आता कितें काम उरला तुमच्या मार्केटान? सायबीन भितर काडपाची उरल्या, ती काढली की तुम्ही वयतले मार्केट जावन 2 महिने झाले मग कित्याक काम करताय थिंगा तुम्ही एक्सेप्ट करतात मग थिंगा मार्केटान वचपाक? तुम्ही का खंय फर्स्ट फ्लोराचे का सकयल? हा सकयल. ओके. सध्या तरी लोकांक विकपाची मार्केट जाला हे पळया. हे मार्केट आज करता फाल्यां करता म्हणून पेपरार 2-2 दिसांनी येत आसता. हे मार्केट जेन्ना इनॉग्रेशन जातलें तेन्ना चिंतपाचें मार्केट जालें. पळयलें न्हू सद्या हेंचें स्लिपींग हे जाल्लें आसा. लोक न्हिदतात जावं तांकां तरी बावड्यांक न्हिदोंक मेळ्ळो. पयले माळ्याचेर खंय फ्रूटवाले वयताले, सकयल नुस्तेकारां, वयर मदीं फ्रूटवाले. तुमकां दिसता हे फ्रूटवाले वयर वयतले. वास्को फिश मार्केट. पळय हांव पळोवपाक गेलें आज पेपरार वाचलें हांवें हे आमच्या वास्कोचे आमदार दाजी साळकर म्हणटा आपूण इनॉग्रेशन करतलो ह्या 15 दिसांचो. कितले तरी दीस जाले आमी अशेंच आयकता की आज करता फाल्यां करता म्हणून हांव आतां हे निमाणें आसतलें अशें म्हणून पळोवपाक येयलें जाल्यार हांगासर अजून म्हाका अशें दिसना कनेक्शन बिनेक्शन कितें आसा दिसा का अशें म्हणून कांयच केलां आसतलें ना अशें म्हणून न्ही. आतां इनॉग्रेशन म्हणून नुस्तें आमी तशें ताकाच लागून आमी फिश मार्केटान गेलीं. त्या बायलांक विचारलें वचपाचें आसा. हय आमी वयतलीं म्हणटा 15 दीस तरी वयतले आमचे मागीर आमी वयतलीं अशें म्हणटा. दुसरी गजाल आसा हांगा तेंचे देवाचे सायबीण मांय दवरताली ते सायबीण मांय लागून सुद्दां वाद जाल्लो अशें म्हणून आमी आयकलेलें आनी त्या वादाक लागून थोडे दीस उरले अशें म्हणून. आतां पळयलें तुमी हे सकयले सायडीन नुस्तेकारां जीं आसा तीं बसतलीं बरीं आसा. फर्स्ट फ्लोर पळय आसा थंयसर फ्रूटवाल्यांक दवरतले अशें म्हणणें आसा. फ्रूटवाल्यांक तुमकां दिसता वास्कोची जी परिस्थिती आहा हातगाडेवाले आहा दुकानकार आसा दुकान आपले जायना जाल्यार फुडें व्हरता आनी तो आनी रस्तो वाडयता रस्त्यार तो घेवन बसता. हातगाडे आसा ते तिळसांचे जळां मळां दिश्टी पडटा. खरें म्हणलें जाल्यार हक एंड गो तेंच्यांनी अशें भोंवूनच विकपाचें पूण तेंचो टार्गेट तेंची एरिया खंय खंय आसा आज पर्यंत तेजेर कोणाचो सारको अभ्यास ना. आनी हेकाच लागून अख्खे वास्को अशें दिसता की सगळे बुरशे आहा अशें दिसता. चेअरपर्सनाचें लक्ष ना आमदाराचेंय तितून लक्ष ना काय कितें असो आमकां हें म्हणटा. दुसरो आमचो आसा पालक मंत्री म्हणून एकटो आसा पूण तो फक्त देखावो करता. ताका आपली फ्रेंडली कॉलनी आनी आपले हेच्या फुडें ताका कांयच तेजें आसना. पालक मंत्री म्हणून आपल्या कडेन एक स्टॅम्प तेणें घेतला पूण वास्कोचें कितें पळयना. तो आपलेच सगळें कितें तरी पळयता आनी हांगा वास्कोकारांचेर लक्ष घालिना. मिटिंगे घेता म्युनिसिपालिटी जाल्यार चेअरपर्सनाच्या खुर्चेर तो बसता म्हणजे प्रोटोकॉलाचो ताका सारको अभ्यास ना. आज पर्यंत खंयच्या आमदारान वास्कोच्या तशें करूंक ना. पण हो आपूण
पालकमंत्री हे झेप करता. आतां तुमी पळया हे मार्केट लोकांचो उत्सुकता आसा केन्ना हे नवें मार्केट ओपन जातलें आनी आमकां हांगासर येवं थोडी अशी आसा की आमकां येवन हांगा बसपाक मेळटलें. पयल्या तुमी जळामळा गोंयांत आमच्या वास्कोनूच अशें म्हणून लोक भायले लोक येवन हांगा नुस्तें बिस्तें पडटा. वास्को सड्या वयल्या लोकांक वास्कोन येवची गरज ना. हांगासरली न्यू वाड्याच्या लोकांक वास्को येवपाची गरज ना. मांगराच्या लोकांक वास्को येवपाची गरज ना. म्हणजे थोडे थोडे जाग्यार लोक आपले व्हरून नुस्तें विकता आनी हें जाता. आनी हेकाच लागून न्ही हें नुस्त्याचें मार्केट खूब स्लो जालें अशें दिसता. आनी जी अध्यक्ष म्हणजे पयलीं तुमकां खबर आसा आमी जेन्ना कॉन्सुलर आसले तेन्ना कारिदास म्हणटा ते प्रेजिडेंट आसले. तेजे एका आवाजार मार्केट बंद म्हणल्यार मार्केट बंद जातालो की सगळीं बायलांक घेवन वयताले मारी म्हण तें म्हण आनी आतां म्हण ते मेरी मागीर ते दुलशीन ही सगळीं पळयता. पूण जो दबदबा नुस्तेकारांचो आसलेलो पळय बायलांचो मार्केटान तो दबदबा आतां आमकां दिश्टी पडना अशें दिसूंक लागला. नाजाल्यार हें मार्केट केन्नाय जावन सोंपोन वयतलें आसलें बरे भशेन. आतां खंय आमदाराचें चुकता हें पळोवपाची गरज आसा काय आमदार आनी खंय तरी बिजी उरता आनी ताका लागून हे मार्केटा कडेन लक्ष दिना काय अशें दिसता. आनी लोक आवाज कित्याक काडना खबर आहा म्हाज्या दारान नुस्तेकान येता न्हू त्या मार्केटांत म्हाका कित्याक वचोंक जाय आनी त्या मार्केटाचें म्हाका कित्याक पडना अशें म्हणून लोक सुशेगाद आसा अशें आमकां दिसता. पळय मार्केटान तांकां ते वयर फस्ट ऑफ ऑल दवरता म्हणटा. पण हांव एकूच सांगूंक सोदतां जातलें हे रस्त्यार भोंवता ते फ्रूटवाले तांकां वयर व्हरून सगळे खरेंच तांकां जागो दिवन थंय बसयतले हे पयलीं क्वेश्चन मार्क आसा व्हडलो. कित्याक जाणा न्ही अशें बसोवपाक सुद्दां गेले न्ही 4 दिन की चांदनी फिरन दिना परत असो जे आमकां थंय गिरायकूच जायना म्हणटले परत सकयल देंवतले परत तशें बसतले. बाबा बांबोळेच पळयले ना तुमी आतां हॉस्पिटला कडेन सरकारान गाडे घातले तेंचो येयल्लो दिसाचो प्रश्न म्हणून आनी गाडे घातले ते सुद्दां कोणाक पळय तकली नासलेली न्हू तेणें ते गाडे घातल्या अक्कल नासलेल्या भशेन ते गाडे केल्या. त्या गाड्यांक जागो ना काय ना तेंची तोंडां खंयच्या वाटेन एक लांबच्या लांब चाळ कशी केली जाल्यार आमने सामने म्हणून कितें केलें आनी तें थंय जालां. म्हणून तरी सुद्दां दुकानांनी लोक घेवन पाव भाजी विकूंक लागले तांतयां आमलेट म्हणजे आमलेट रस आमलेट ते विकूंक लागले. गाडयांनी सामकी गर्दी पडटा थंयसर. म्हणजे जे सरकार करता थोडे लोक ताका मान्यता दिना आनी सरकारूय खूब फावटी चुकयता. एकदां दवरलें न्हू सोडून दिता चल कोण करतलो तेंच्या फाटल्यान परत परत कोण वयतलो अशें दिसता. नाजाल्यार कोणाचो तरी प्रेशर येता फोन येता आनी ते सोड रे तांकां कितें घेवन बसला तेंचें अशें म्हणून तांकां त्रास जाता. पळय खरें म्हणलें जाल्यार न्ही हो प्लान म्हाका दिसता दाजी साळकारांनीच कितें केला आनी बरो केला आनी बरें जावपाक जाय म्हणून तेणें खूब प्रयत्न केले. पूण तेज्या प्रयत्नाक म्हाका दिसता यशूच येयना. कळ्ळें तुमकां न्ही इतलें सुंदर मार्केट जर बांदलां आनी आज हलगर्जीपणा जाता भितर वचपाक लोक फाटीं रावता वयर फ्रूटवाले आहा तेंचो प्रश्न सुटना पूण वायट दिसता. आमी जळामळा मार्केट पळयता इतलें अशें सुंदर खंय तरी मार्केट आसना. मडगांवचें मार्केट तें पळयना तुमी कशें जाता तें सगळे कडेन. पणजे पळया मार्केटाक भोंवपाक जागो ना काय ना. हांगा देवाच्या कृपेन सगळें आसतना सुद्दां ह्या रितीनी हें फाटीं उरलां ते कित्याक म्हणून कोण जाणा. दामबाबाचो प्रसाद घेवंक जाय तेंच्यांनी की कित्याक ही अडी अडचणी येता दामबाबाक कोण विचारत ना. जावं ते नुस्तें मार्केट जावं ना फ्रूटवाले जावं दामबाबाक प्रसाद घेवनूच आमी सगळें काम तशें करताले. पूण आतां काय दाजी खंय हें कमीपणां येता म्हणून आमकां कळना. फ्रूट मार्केटान तुमी वचपाचें आसा थंयसर चल्लां तें पळोवपाचें आहा सामकें पाड बरें. एक दुसऱ्याच्या चडावडीक लागून हे लोक बिजनस करतना एकट्यान कोणी एक पाटलो फुडें हाडला हांव 2 पाटले फुडें व्हरता आनी असो करून रस्त्याचेर हें करता. कोणाक शिस्त म्हणटा ती उरोवंक शिस्त उरूंक ना. हांव चेअरपर्सन आसतना हांवें ते हांव 13 दिसाचें चेअरपर्सन पूण अख्खें मार्केट हांवें नितळ केल्लें. कोणाकूच एकूय पाटलो हांव भायर लावंक दिनासतना. तांकां कितें जालां म्युन्सिपाल्टीचे कॉन्सुलर चेअरपर्सन हेंचे सगळे बोल्सान जाले आहा आनी ताकाच लागून काम एक दीस करता दुसरे दिसा परत एरे म्हाज्या मागल्या. हेका खरें म्हणजे जाल्यार कडक कारवाई जावपाक जाय. लोकांक गाडयो दवरपाक मेळपाक जाय. लोकांचे मार्केटान
सगळे जण धंदो करा, कोणाक धंदो करपाक कोण आडयना, पण शिस्तीन करा, सिस्टमॅटीक दवरा. जितलो एरिया तुमकां दिला तितलेच एरियान तुमी राव. तसलें ते जायना, म्हणूनच वाट लागता. आतां इतली सुंदर बिल्डींग जाल्या, इतले सगळे मार्केटाचेर जाल्या, लोक आतुरतीन रावल्या, केन्ना हो मार्केट ओपन जातलो म्हणून, पण इनॉग्रेशनूच जाय. मॅडम खंय तरी जर नुस्तेकार अग्री ना जाल्यार बाकीचे जे फ्रूटवाले आहा किंवा जी ट्रेडिशनल भाजीकार आहा तांकां हाडून बसून हे मार्केट चालू करपाक शकता. पळय खरें म्हणलें जाल्यार तशेंय करपाक जाता. नुस्तेकार आतां हांव नुस्तें मार्केटान गेलें, ती म्हणटा आमी 15 दिसान वयतालीं, आमच्या सायडीनी मातशें काम चालू आहा, ताका लागून आमी करता म्हणून. दुसरी गजाल आतां खरें म्हणलें जाल्यार नुस्तेकार तयार जातले, भाजीकार तयार जावचे ना, भाजीकार तयार जातले आनी कोण तयार जावचे ना. म्हणजे तुका नाका म्हाका नाका, मागीर असले गजाली जाता. आतां एक बरोबर तिडकी सगळे पळय हातगाडे बी आहा, तांकां हाडून हांगा बसपाचें. अरे रस्त्यार कोणाक बसपाकच दिवचे ना. आनी जे फ्रूटवाले बेश्टेच आपले खंय खंय लायता पळय सगळे उखलपाचे, परत दिवपाचे ना, अनाथ आश्रमांक व्हरोन दिवपाचे. खावनी बावड्या ना जाल्यार सवायशे तुमकां खबर आहा न्हू, आमचो अग्रवाल आसतना आमी हांव बाजारांतसून सगळे अशें उखल्ले की स्वस्त दरान लोकांक दिवपाचे आनी काबार करपाचे, दिवपाचे न्हू परत तांकां. असले केले शिवाय ही पळय कितें आसता न्ही, शिस्त जर हाडूंक जाय जाल्यार मातशें चिमटो हो काडचोच पडटा. तशें तेंच्या पोटार अशें म्हणून न्ही, तुमी शिस्तीन रावा, आमी तुमकां शिस्तीन बिजनेस करून दिता, अशें जावपाक जाय. आनी शिस्त म्हणटा न्ही मार्केटार कोणाकूच पळयल्यार अशें दिसूंक जाय वा कितें आसा मार्केट सुंदर आसा. हेतून बिजनेसमॅनवाल्यांची तारीफ आनी म्युन्सिपाल्टीची तारीफ, पण कोण करूंक सोदिना.